आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयच्या खण क्षेत्रांत परतून गती मेळपाक लागल्या 18 खणीज ब्लॉक लिलाव जाल्यात, जातूंतल्यान अदमाशे 19 MTPA उत्पादन क्षमता आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. उण्या दर्जाच्या धातूचो शास्त्रीय वापर, पर्यावरण अनुकूल येरादारी आनी गोंयच्या पर्यावरण आनी पर्यटन बळग्या वांगडा खण वाड समतोल आनी शाश्वत पद्दतीन दवरपाचेर गोंय सरकारान लक्ष केंद्रीत केलां अशें सावंत हांणी म्हळां. 2012 वर्सा गोंयचो खण वेवसाय बंद जाल्या उपरांत गोंयाक सामाजीक तशेंच आर्थीक पावंड्यार फटको बशिल्लो, मात आतां शाश्वत पद्दतीन खण वेवसाय परत सुरू करपाक सरकार म्हत्व दिता अशें तांणी सांगलें. The country is witnessing the massive investment in highways, railways, airport, metro rail system and industrial corridors, renewable energy, infrastructure, urban development and defense manufacturing. These developments are creating the enormous demands for the steel and consequently for the iron ore, which remains the backbone of our industrial growth. The Government of India has launched the several landmark initiatives, including the PM Gati Shakti, Bharatmala, Sagarmala, the National Logistic Policy, dedicated freight corridors, and the National Steel Policy, all of us which aim to strengthen the India's industrial competitiveness and improve the supply chain's efficiency. जुंता हाऊस सरकारी क्वॉर्टर्स तशेंच पणजेंतल्या हेर प्रकल्प इमारतींची उंचाय वाडोवपा खातीर मंत्रिमंडळान FAR वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ही म्हायती दिली. जुंता हाऊस इमारत मोडून त्या सुवातेर नवी इमारत बांदपाच्या कामाची निविदा जारी जाल्या. जुंता हाऊस इमारतीन जी कार्यालयां आसात तांचें स्थलांतरण जातलें, तशेंच दुकानां आनी वेवसायीक वास्थापनांक लेगीत जागो खाली करपाच्यो नोटीसो जारी जाल्यात. श्री श्री रविशंकर हांच्या जल्मदिसा निमतान बेंगलुरूंतल्या आश्रमान व्हड कार्यावळ जातली. हे कार्यावळीक हाजीर रावपा खातीर श्री श्री रविशंकर हांकां परबीं दिवपा खातीर मुखेलमंत्री सावंत बेंगलुरूंतल्या आश्रमाक भेट दितले. मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुखेलमंत्री सावंत हांणी ही म्हायती दिली. राज्यात दर वर्सा प्रमाण अंदू 31 मायच्या मध्यराती सावन नुस्तेमारी बंदी लागू जातली. जून आनी जुलय हे 2 म्हयने ही बंदी आसतली अशें नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सांगलें. नुस्तेमारी बंदीच्या कार्यवाही खातीर खर गस्त दवरपाची वेवस्था आसतली अशें तांणी म्हळें. गोंय दर्या नुस्तेमारी नियमन कायदो 1980 प्रमाण ही बंदी लागू जाता. ट्रॉलर वा यांत्रीक बोटी मार्फत नुस्तेमारी करपाचेर बंदी आसता. होडी वा 10 HP मोटराचेर चलपी यांत्रीक होड्या मार्फत मात नुस्तेमारी करपाची मेकळीक आसता. तेल आनी वायू क्षेत्राचेर परिणाम करपी सध्याच्या जागतीक अनिश्चिततेच्या फांटभुंयेर लेगीत पुराय गोंयांत पेट्रोल, डिझेल आनी LPGची पुरवण आनी वितरण अखंडीतपणान सुरू आसा अशें सांगून इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड आनी हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड ह्या सार्वजनीक क्षेत्रांतल्या तेल विपणन कंपन्यांनी नागरिकांक आश्वासन दिलां. तेल विपणन कंपन्यांनी जारी केल्ल्या एका संयुक्त प्रसिद्धी पत्रका प्रमाण राज्यांतले टर्मिनल्स, डेपो, LPG बॉटलिंग प्लांट्स आनी किरकोळ विक्री केंद्रांच्या आपल्या विस्तृत नेटवर्क वरवीं इंधनाची अखंड उपलब्धता सुनिश्चित करपाक तेल उद्देग पुराय तरेन सज्ज आसात. पणजे महापालिके कडल्यान 2026-27 वर्सा खातीर 107.17 कोटी रुपयांच्या अर्थसंकल्पाक मान्यताय दिल्या अशी माहिती पणजे महापालिकेचे आयुक्त क्लेन मदेरा हांणी दिल्या. सुमार 25 कोटी रुपयांची भौशीक उदरगतीची कामां ह्या अर्थीक वर्सांत पणजे महापालिका करतली अशी माहिती तांणी दिली. Today we had a budget meeting. So we have presented a surplus budget this year. It has been same like the previous years what we have been doing. The focus is on development of the city also. Many new projects also which the corporation is initiating. The new respite center for special children which the corporation is proposed to. 20 ते 23 माय मेरेन राज्यात विजांच्या गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. ते प्रमाण हवामान खात्यान आज राज्यात पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. मंगळारा पणजे चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस, उण्यात उणें तापमान 26.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. IPL क्रिकेट सर्तीन आज कोलकात्यांतल्या ईडन गार्डन्सान कोलकाता नायट रायडर्स आनी मुंबय इंडियन्स हांचे मदीं खेळ जातलो. सांजवेळ 7:30 मॅच सुरू जातली. ही आसा एक कळोवणी.
आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अनकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात। उमेदवार पदवीधर पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच कोंकणी इंग्लीश अनकार करपाचें कसब प्रसारणा खातीर योग्य आवाज जाय। अर्ज करपाची निमाणी तारीख 1 जून आसा। आनीक म्हायती खातीर 7020672710 ह्या क्रमांकाचेर संपर्क करचो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आज सांजवेळा 7:20.